मॅडम सध्या कॅम्पेनिंग तुमचें चालू आहा, कितें सांगचें दिसता तुमकां? सर्वप्रथम म्हाका ही संधी दिल्या बद्दल हांव आमचे वरिश्ठ जे आसा आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामूभाई नायक, तशेंच दत्ता खोलकारजी आनी सगळे वरिश्ठ जे आसा आमचे तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू म्हणटा. कॅम्पेन आमची सामकी बरी चल्लेली आसा, फूल स्विंगान चल्लेली आसा. भरपूर भरभरून सपोर्ट मेळ्ळा आमकां आनी म्हाका दिसता आमकां आमचे जैत म्हणजे आमची जीत ही पक्की आसा. आतां जे आमी फुडें काम करता ते फक्त मार्जीन वाडोवपा खातीर आमचें काम चालू आसा. सद्याक तुमी वाडीर हांगासर भोंवल्ले आहा आनी डोर टू डोर कॅम्पेन केला. लोकांनी थोडे विशय मांडला आसतले तुमच्या मुखार, ते विशय कितें जावना? विशय तशे म्हज्या मुखार चड हांवें सांगला हेज्या पयलीं बी ती चड बारीक बारीक लोकांचे विशय आसले. गटार, मागीर त्यो स्लॅबी घालपाचे, मागीर कोणाचे फॉर्म सारके फील जावना ते सारके करून परत तांकां ते करून दिवपाचे, ते गृह आधार बी फॉर्म, अशेच बारीक बारीक विशय म्हज्या समोर लोकांनी मांडल्या. सो लोकांचो ओवरऑल रिस्पॉन्स कसो मेळटा तुमकां जेन्ना तुमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता? म्हाका लोकांचो ओवरवेल्मिंग रिस्पॉन्स मेळिल्लो आसा. एकदम म्हणजे खूब पॉझिटिव्ह एनर्जी आसा म्हज्या बरोबर. आतां हांव जो पर्यंत भोंवला म्हज्या बरोबरूय जे लोक भोंवतात तांची एनर्जी पॉझिटिव्ह आसा आनी जांकां हांव मेळटा पळय ते म्हाका पूर्णपणे पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिता. मॅडम तुमचे ओपोनंट थोडे रावल्ले आहा कॅन्डिडेट, तांच्या बद्दल तुमकां कितें सांगचें? तांचो बा तुमकां कितें मार बसूं शकता? पळय ओपोनंटांचें हांवें हें करपाक म्हाका अजून टायमूच मेळना, कारण हांव म्हज्या कामान इतलें बिजी आसा सकाळ ते सांज मेरेन की हांव फक्त म्हजें एकूच ध्येय आसा की हांगा जीत ही पक्की करपाची. येस, थँक्यू. स्लोगन घालू. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा. गौरीबाई तुम आगे बढ़ो, गौरीबाई तुम आगे बढ़ो. मॅडम सद्या हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा आनी तुमी हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? म्हजें नांव दनिका वेंगुर्लेकर आनी आतां सद्या कॅम्पेनिंग चलता ती वाडये बूथ 17 मारुतीच्या देवळा कडेन चलता. तर तिंका रिस्पॉन्स बी गौरीबाईक बरो रिस्पॉन्स मेळटा. म्हाका अशें दिसता की ताका खूब चान्सीस आसा निवडून येवपाक आनी तेजे विजनरीज सपोज जर फुडलो फ्युचराचें पळयत जाल्यार तेजे कडेन खूब आयडियाज आसा बरें डेवलपमेंट करपाक आनी बरें म्हणल्यार अशें टोटली सगळें करून बरें करपाक तेजे कडेन आयडियाज खूब आसा. सो हांव सगळ्यांक सांगता एक तर आमी सगळीं युनिटीन ताका जर वोट करीत जाल्यार ते 110% निवडून येतले. सो हांव सगळ्यां कडेन मागता ताकाच सपोर्ट करा आनी निवडून हाडा. थँक्यू. बाब सद्याक तूं हांगासर आहा आनी कॅम्पेनिंग चालू आहा, तुका कितें सांगचें दिसता? म्हजें नांव श्रेयश गोवेकर, हांव मेरशे रावपी आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चिंबल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन गौरी प्रमोद कामत बसलेली आसा. तिणें आमच्या अशा युथाक लागून खूब कितें केलां आनी अशेंच सांगून दिलां की खूब कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर न्यू कितें करून हाडटलें म्हणून. तशेंच कोवीड टायमारूय तिणें खूब लोकांची मदत केल्ली आसा. अशें कोवीड वॉरियर कशें रावन सगळ्यांक पावलेली आसा ती. अशेंच तिणें आतां आमच्या असल्या युथांकूय फुडें खूब कितें कितें घडोवन हाडपाचें सांगून दिलां. हेका लागून आमी म्हणटा की तिकाच आमी निवडून हाडपाक आसा. मॅडम सद्याक हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा आनी तुमी हांगासर आहात, कितें सांगचें दिसता तुमकां? हांव सोनिया राजेंद्र कामत, हांव गौरी प्रमोद कामत मॅडमी बरोबर आमी सगळीं कॅम्पेनिंगाक भोंवतात. तिका खूब बरो म्हणजे सपोर्ट आसा एक्चुली सगळ्यांचो. आमी सगळीं बायलां बरोबर आसा तिच्या बरोबर. आतां इतले दीस जाले आमी कॅम्पेनिंग ती करता म्हळ्यार आमी सगळीं जाणां बरोबर आसा आनी ती शुअर निवडून येतली. तातूंत कांयच हें ना, म्हणजे कसलोच हें ना, म्हणजे दुबाव ना. सॉरी. सो वोट फॉर हर आनी बरी कॅन्डिडेट आसा ती. मॅडम सद्या हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा, आमी तुमकां हांगासर पळोवंक शकता, कितें सांगचें दिसता तुमकां? म्हजें नांव दर्शिका वेंगुर्लेकर नायक आनी हांव 17 बुथाच्या बूथ प्रेसिडेंट आसा. तेन्ना आमची सगळीं बायलां गौरी कामत आमकां बरो कॅन्डिडेट दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान आनी तेणी खूब कामां अशी पयलीं बी केल्ली आसा आमकां बायलां खातीर. कोविडांनी बी काम केल्लें आसा
आणि ताका सगळी बायलां सपोर्ट करून सगळी बऱ्या मतांनी निवडून हाडटली आणि ह्या फुडें तेणी आमची बी भरपूर कामां करतली अशी म्हाका आशा आसा आणि कोणाक हेल्प करूंक जाय जाल्यार ते करतले अशें म्हाका दिसता आणि हांव तेज्या बरोबर वावुरताय बी अशें पयलीं पासून हय तेज्या बरोबर आसा हांव आनी आमच्या बायलांक तो सपोर्ट आहा आनी कितें सांगल्यार ते आयकताय बी आनी कितें सांगलें जाल्यार हय मॅडम सद्याक हांगासर एक सेकंड नाव सांगता